एक न्यूज फ्लॅश येयला सांगपाक एक मेजर आर्म डेकॉयटी बायणां जाले म्हण आनी थिंगा 7 लोक आयिल्ले आर्म्ड वीथ वेपन्स एंड रॉड्स आनी एक फ्लॅटान गेले बायणां लोकांक अटॅक करपाक फॅमिलीक अटॅक करपाक. पयली डेकॉयटी जाल्ली दोनापावल जाल्ली धेंपेच्या घरान. सेकंड जाल्ले आमचे म्हापसा डेकॉयटी असले लोक आयिल्ले राती आयिल्ले चोरूंक आयिल्ले. आतां फ्लॅटान जातात. फ्लॅट म्हणलो चोय हितूंचींत आनी लोक आसतात त्या बिल्डिंगान आनी फ्लॅटान फॅमिली आसून लोकांक अटॅक केले आनी एकलो मनशाक तो ताका हॉस्पिटलायज केला आनी दुसऱ्याक पासून इंजरी जाला. कितें चलता गोंय कितें चलता? आमी म्हणटात फकत भिवपाची गरज ना भिवपाची गरज ना. हें कितें चलता गोंयांत? आमचे गोंयकार सेफ आसात? असले जाता तेन्ना लोक चिंतलो 2-3 पाटी आतां कितें करपाचें घराचें कितें करून सेफ्टी दवरपाची आमची. आमचे पुलीस आहात ते कसलें काम करनात. बरें हांव सद्दां म्हणटा बरे पुलीस कोणशे उडयले आहात. ही फेलियर ती तुजे सामकें. आतां SP धांवला सावथ गोवाचो. इवन आय ब्लेम SP that the SP of South Goa has been a failure. I've already said this before and I'm repeating it again. With responsibility I'm making the statement that he's a failure. Your law and order is collapsing and Dr. Pramod Sawant, the Chief Minister, has to answer to this. What is going on in the state? This situation is not good. It's not good for us staying here. It's not good for people who are visiting Goa. It's not even good for tourists. And this is bringing bad name, bad image of Goa. And this law and order collapsing under the BJP government is a tragedy for Goa. म्हापशा केसीची पुलिसीन व्हडले स्टेटमेंट केल्लो कोणा अक्यूज्ड बेंगलोर हून दवरलो कर्नाटका दवरलो म्हूण आनी ते काडलो म्हूण. तें आमी कितें आयकलां फुडें? हो कोणा बोकड्या दवरलां हाडला आनी आतां लिंक मेळना तेजे केसीचे. ते केस सॉल्व जाल्यार दुसरे खूंय आसात दुसऱ्यान दवरला आनी दुसऱ्यान दवरले जाल्यार हे डेकॉयट जाल्यार थिंगाय ते म्हणटाले ते दोनापावलाचे डेकॉयटी केल्या हिंगाय केला म्हूण. आतां हे कोण? हेजेरूय कळटा की कांय जालें ना म्हूण. हे बेश्टे पुलीस आमकां हेडलायन्स करपाक अशें करून दाखयतात आनी कोर्टान मागीर केस झिरो जातली.